सगळे सुकोवन वयता न्हू वयर येतात हे सगळे सुकता मगे ते सॉलिड मरे टायर पळय ट्रॅक्टराचे ट्रॅक्टर तो हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल। आज आम्ही सकाळी सकाळी वयता पन्ने घरा विलेज खंयचे घरा रे ओल्ड हाऊस वयता आम्ही थंय मातशें काम आसा आमकां पळोवया कितें कितें काम करता ती 10 मिनटाची वाट आनी आतां आमी बायक लायल्या रस्त्यार आनी चलता वाट। हांगा रस्त्याचे काम चालू आसा अजून आता पावस चालू जालो आणि हे रस्त्याचे काम पेंडिंग उरला। गाडी येता मरे सकयल पूण सगळी चिक चल चढ वयर। सो गायज आयज तुमकां हांव आमच्या कुळागराचें दर्शन दाखयता दर्शन करता दर्शन ए फातर मरे आलतो थंय चोडो मेळोन सारकें हे कुळागर आमचे न्हू हे दुसऱ्यांचे ह्या कुळागरांतल्यान आमच्या कुळागरान वचपाक पडटा अशी आनी हांगा एकटो कोण तरी पुंजयता घोटां आमी मातशी 5 मिनटां लागून चुकली यो रे असो यो रे। हांगा कुल्ली आसता हांगा एक मोठी कुल्ली आसता हांगा हितून कुल्ली आसा न्हू चल रे हांगा आसतात कुल्ल्यो। सो पळयाक आमचो वॉटरफॉल झरना हांगा गोटां खूब पडले पूण कोण पुंजयना हांगासरली गोटां आनी आमकांय नाका बरी लागना हांगची बरी लागता पूण हांगा मातशी लाशे कशें पडटा गोटां। सो गायज पळयात आमचो वॉटरफॉल दुसरे कडेन आसा वो फक्त वयल्यान सकयल व्हांवता आमच्या घरा कडल्यान आमच्या दारांतल्यान व्हांवता आंगणांतल्यान न्हू मातशें सकयल दाखयता आमी पावत येयली घरा। पळयात व्हाळ उदक भरलें हांगा सो आमी पावत येयली घरा कडेन पावत येयली आमी। ओ उवा पळोवपाचो टायम ना गरो वाव अळमी येयल्या अळमी आनी हे पणस इतले उरले आनी आमी काडीत आसा चिप्स करीत आसा। सो गायज फायनली आमी पावली घरा। लेट मी शो यू आ हाऊस विलेज हाऊस सगळे काम जाल्ले आसा हांगा ऑलमोस्ट फक्त हांगा पोनेळ एक लावपाचो उरला तो लावपाक येयले आमी हांगा। हे आमचे घर हांगा आमी चवथीक येतात आनी आमी रावपाक येवपाक आशिल्लीं बट पावस ह्या वर्सा बेगीन स्टार्ट जालो सो आमी उरली येवपाची। सो गायज वो आमचो फ्रीज आनी हांगा आमी दवरल्या घोटां फ्रिजरान पुनोन 4 डबे लोणचे
हे माझे ड्रेसिंग टेबल आणि भायर दाखयता तुमकां कशें आसा हांगा. हे आमी फाटले दिसांनी नळे काडलेले आणि पत्रे घातले. पत्रे राव थंय. सो हे पळया आमचे घर आणि पळयाक फुलां आणि हे पळय हांगा एक पणस आसा. हांगाय पणसुलो लागल्यांक आणि तो सकयल वो आमी पोनेळ ह्या वर्सा नीव लायला असो. आणि हे उदक हांगा अशें वता म्हणून हांगा एक कापेत बांदता आमी अशी. इतली मातशी सकयल कर. चटी बरी लागता म्हाका दी मरे तूं. तुका फाल्यां दिता. कसलो मनीस रे तूं. नाका खा तूं. नाका खा बाबा खा. खा ले बाबा. सो आमच्या घरा फाटल्यान न्हू हांगा अळमी येता. जेन्ना अळम्याचो सिजन येतलो तेन्ना हांगा अळमी येतली. आमच्या घरा फाटल्यानूच येतात आणि घरान सुद्दां फाटल्यान थंय हें आसा रयण आसा. सो थंय सुद्दां अळमी येतात. दाखयता तुमकां. हे पळयाक हांगा हांगा ही रयण जाली आणि हांगा खूब अळमी येता आणि मोठे कळे बीन येता सामके मोठे. आणि हो पळय एक पणस. ह्या पणसाचे घरे न्हू आमी तळपाक व्हरता स्पेशल फक्त फ्राय करपाक. आणि हांगा आसा तो हे फक्त भाजी करपाक. आणि हे सगळे कुळागर आमचे हांगा आसा ते हे सगळ्यो माडयो आमच्यो. सो काल हांवें व्हिडिओ काडपाक म्हाका टायमूच मेळना. हांव उठलेलें काल 4:15 सकाळीं आणि मागीर 4:15 उठलें. मागीर ती म्हाज्या पयलीं उठलेली म्हाजे इनलॉज आणि घरे आमी फ्राय करपाक पणसुलां फोडटालीं. मागीर पणसुलां फोडलीं घरे काडले फ्राय केले. फ्राय करता म्हणल्यार आमकां जाली 11:30. मागीर खूब जाम जालें आनी व्हिडिओ काडपाक पावना. मातशे 2-3 क्लिप्स काडलेले जेन्ना सगळें सोंपलें तेन्ना. आनी मागीर सांजची दनपारां मातशी न्हिदलीं जेवलीं आनी मागीर कांय व्लॉगिंग म्हटल्यार काडपाक कांय येत नाशिल्लें. खंय वचत ना घरानूच फक्त पावस आनी घर. आनी मातसो एक प्रॉब्लमूय जाल्लो. सो आनी मागीर टायमूच मेळना. सो आतां सकाळीं हांवें व्हिडिओ काडपाक चालू केला दुसऱ्या दिसा. मिन्स काल हें सगळें जालें. कालचे व्हिडिओ तुमी आतां पळयले आसतले घऱ्यांचे बिऱ्यांचे. सो आतां आमी येयल्या विलेजांतलें घर आसा पळय थंय येयले आमी काम करपाक. पावसान ड्रम भरले पळय हांगा. चल कितले ड्रम भरले पळय मरे पावसान. कितलो पावस पडलो तो. हय ही पयर येयले तेन्ना अर्दो आशिल्लो सकयल कमी आशिल्लो. सो गायज हो पळय व्हाळ आमचो हांगा आणि हे आमचे घर. चल रे या चल दादा गेलो चल. आणि हांगा जाल्यार बिमला दाखय तुमकां. व्हाळा दोडेर हांगा एक बिमलीन आसा. ही पळय बिमला जाल्यार बिमला. चलो आयज आमकां चड काम कांय नाशिल्लें. फक्त तो पोनेळाक एक पिशवी लावपाची आशिल्ली ती आमी लायली आणि आतां आमी वता घरा. ही पळयात अळमी. ही पणसुलां आमगेलीं आणि आतां आमी वयता घरा परत. हे झाड पळया केदें व्हडलें हांगा. केदें व्हडलें झाड. तुमी केन्ना पळयलां. सो गायज उदकाचो आवाज पळया कितलो मोठो येता हांगा. आणि हांगा वॉटरफॉल उदक वता. वाव कुळागरांत सारकें पळोवन वयचें पडटा कारण ते नाका आंबे पांय निसरोन पडपाची शक्यता आसा. हांगा सगळें उदक जालां आनी रेबे जालां आनी हांगा येल्ले गेल्ले लोक सगळे आंबल्यांकूच भोंवता. आनी अयांश वयर घोड्यार पावलो. जाम मरे खंय आसा हांगा जाम. बरो आसा वधू पडले खावपा ना.
कुल्ली व्हांवता ते उदकान दिसती पडटली खंय हा ही बघ कुल्ली गेली भितर हो किती पळयता वान दादा तर ना चलोन वचप वॉकिंग जावं जाय दादा तर ना कितें सो फायनली आमी पावली रस्त्यार आनी आमी हांगा गाडयो लायल्ल्यो सो आतां म्हाजी बायक घेवन हांव वयता वॉटरफॉलार या रे पळोवपाक सो आयचो इल्लोसो व्लॉग तुमकां कसो आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात.